Good morning, media. I saw a press conference about the illegal land filling in Kursia 193/1. आज ताजी पळोवंक गेल्यार न्ही जायतीच लँड फिलिंग जावन पडलेली आसा आनी ताका फिलिंग केला अराउंड 45x25 आनी हायट ताजी अराउंड 6.5 आनी ते क्लोजिंग टू द CRZ म्हळ्यार रिवर सामकी ती सकयल मानसी आहा. हे लँड फिलिंग आमच्या ऑनरेबल MLA तेन्ना करूंक ना. पूण हो आयज हांव नको कित्याक उगी रावला इतले पेपरार येवन तरी तो उगी रावला तें म्हाका कांय समजना. ताणें समजी ही बारकाय घेवची आनी बेगीन तुमी एक्शन घेवचें. दुसरें आमचें आयज TCBचें आमचें इन्फेक्शन जाल्लें आमचें 2009/3 आमच्या कारोणा. ताणें आयज TCBन सांगलें की आमी फकत आयल्यात आमी हाका करपाक ते लँड फिलिंग केलां आनी हें तें आमकां खासीच्यान कांय लागना आनी ते परतून ते गेले. आतां आमी डेप्युटी कलेक्टराक ऑलमोस्ट आमी इनवोट केल्ले आहा, ऑलमोस्ट हें केल्लें आहा. आमी आतां डेप्युटी कलेक्टर आतां कितें एक्शन घेता तें पळयतलो आनी त्या प्रमाणे म्हाका ते डेप्युटी कलेक्टरान हाका TCBक फॉवर्ड करता म्हूण सांग. हाणें कलेक्टरान TCBन सांगलां कलेक्टराचें आमकां लेटर येवपाक जाय तेन्नाच आमी ताका आमच्यान इन्फेक्शनाक येवपाक जाता. ताचे पयलीं आमकां येवपाक जायना म्हूण इतलें आमकां ताणें सांगलां. कित्याक सगळ्याक आतां इनलिगलिटी आतां चलता आनी इट इज शेत. आज शेत दिलां न्ही देवान आमकां रोचून खावपाचें आनी दोंगर दिल्यार आमकां रोचून खावपाचें, न्हंय दिल्यार आमकां रोचून कितें आमकां घेवपाचें. पूण आयज पळोवंक गेल्यार हो MLA न्ही सामकेंच हें घेता, तांकां लँड फिलिंग जाता तें इनलिगल खासीच्यान चलता ताका फुल्ल सपोर्ट करता आनी तो हें करचें न्ही. आमच्या ऑनरेबल MLA तो हें केन्नाच करूंक ना, आमच्या ग्लॅन सोसायटी गेल्यान केन्नाच करूंक ना आनी आयज हो करता म्हणल्यार तो म्हाका दुख लागला. कित्याक आंदोलन इल्लें बिगडत वचत येता आनी फुडल्या जेनरेशनाक आमकां कांय उरचें ना कशें दिसता म्हाका. ते फुडल्या 5 वर्सांत तो येता फुडल्या कांय उरचें ना. दुसरें आमचें आंदोलन मोडको चलता, इनलिगल मोडको चलता, ओपन मोडको चलता, बाजारांनी चलता, भितरय चलता इनलिगल. आयज आमचे पेरिशनल अराउंड 10,000 सुमार पेरिशनल आंदोलनां आहा. आयज ती वेतात आनी ती हांगा मोडको घेतात. फाल्यां हे जेनरेशन आतांचें जेनरेशन ती बाजूचे शिकतले. आतां ते शिकले हे पासून शिकतले मोडको लावंक जाय, कोहो लावंक जाय, कितें तें तांकां ते पळयतले बाबा कितें लायता काय, कितें करतात काय ते पासून लावूंक सोदतले. आनी फाल्यां न्ही होच भुरगे लावन 5 रुपया, 10 रुपया, 15 रुपया, मागीर 20 रुपया, 30 रुपया करून मागीर लायत वयतले. मागीर तांची ते वायट नदरेन पावतले, ते गुंडागिरी जातले, ड्रग्स घेतले आनी कितें सगळें हातून पावतले. ताका लागून हो MLA आयला न्ही फकत आपणाची पोटां भरपाक बरें करपाक येवंक ना. ताका लागून मागता जाता तितलें हाणें एक्शन घेवचें आनी हें करचें म्हणून. तुमकां कितें दिसता सगळ्याक जो रुलींग सद्या MLA आसा कालूस इनवॉल्ड आसा? म्हाका दिसता कशें कित्याक म्हाका कांय समजना. तो आजून आमी ताका लेटर केल्ली, आमी आमच्या पुलीस स्टेशनार केल्ली, फाब्रिकाक केल्ली, आमच्या 2-3 लेटर केल्ली आमी. पूण ताणें आजून कांय एक्शन घेवंक ना. फाब्रिकांनी कांय एक्शन आजून घेवंक ना आजून पासून आनी म्हाका कांय समजना तें आजून.